नमस्कार, हांव राजदीप नायक. म्हज्या गोंयकारांनो आनी खास करून म्हज्या मडगांवच्या तियात्र पळयणाऱ्यांनो, तियात्र वाखाणणाऱ्यांनो आनी नाटक पळयणाऱ्यांनो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण गांव जाला जाणटो हें नाटक म्हादयचें, हें नाटक तुमचें आनी त्याच खातीर तर ह्या नाटकाचे 154 शोज आतां मेरेन जाल्या आनी हें गोंयचें पयलें कोंकणी नाटक जें लंडनाक वचपी हावसफूल शो करून परतो येवपी. तशेंच मिलिंद बांदर हांच्या फुडारपणा खाला मुंबय शो जाले, मुंबय शो हावसफूल जाले. आमी धरलेलें आमी नव्या प्रोडक्शनाक हात घालतले म्हणून, पूण कितल्याशाच लोकांचो डिमांड आसा की हें नाटक बंद करच्या पयलीं परत एक फावट रवींद्र भवन मडगांव पाय तियात्रीस हॉलान ह्या नाटकाचो एक शो जावचो म्हणून. आनी त्याच खातीर येता ते 23 फेब्रुवारीक लोकांच्या डिमांडा वयल्यान आमी 23 फेब्रुवारीक 7:30 PM ह्या आमच्या नाटकाचो चड करून हो निमणो शो आमी पाय तियात्रीस हॉलान सादर करपाचें आसा. जे कोण उरल्या नाटक पळोवपी, कोंकणी नाटक पळोवपी, कोंकणी तियात्र ऑडियन्स जांकां कोणाक हें नाटक पळोवपाक मेळना, डिमांडेड शो खरें म्हटल्यार आमी नाटक करपाचें नाशिल्लें. आमचें नवें एक नाटक आनी तियात्र ह्या फॉर्मान एक नवो प्रयत्न आमी घेवन येता. पूण त्या आदी गांव जाला जाणटो हें गोंयकाराचें नाटक, हें तुमचें म्हादयचें नाटक, उदकाचें नाटक. त्या नाटकाचो लास्ट शो आमी टिकेटी कावंटराचेर तुमकां मेळटल्यो आनी आमचो सुद्दां ताजेर तुमकां ऑनलायन टिकेटी मेळटल्यो. सो मागीर मात शिको नाका नाटक चुकलें म्हणून, कारण गांव जाला जाणटो खरेंच आतां निमणे फावट येता देंवली लोकांच्या डिमांडा वयल्यान तुमचे वाट पळयता, तुमच्या डिमांडा वयल्यान पाय गावातला दरमार गांव जाणट जाला, जाणट जाला. नमस्कार, हांव राजदीप नायक. म्हज्या गोंयकारांनो आनी खास करून म्हज्या मडगांवच्या तियात्र पळयणाऱ्यांनो, तियात्र वाखाणणाऱ्यांनो आनी नाटक पळयणाऱ्यांनो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण गांव जाला जाणटो हें नाटक म्हादयचें, हें नाटक तुमचें आनी त्याच खातीर तर ह्या नाटकाचे 154 शोज आतां मेरेन जाल्या आनी हें गोंयचें पयलें कोंकणी नाटक जें लंडनाक वचपी हावसफूल शो करून परतो येवपी. तशेंच मिलिंद बांदर हांच्या फुडारपणा खाला मुंबय शो जाले, मुंबय शो हावसफूल जाले. आमी धरलेलें आमी नव्या प्रोडक्शनाक हात घालतले म्हणून, पूण कितल्याशाच लोकांचो डिमांड आसा की हें नाटक बंद करच्या पयलीं परत एक फावट रवींद्र भवन मडगांव पाय तियात्रीस हॉलान ह्या नाटकाचो एक शो जावचो म्हणून. आनी त्याच खातीर येता ते 23 फेब्रुवारीक लोकांच्या डिमांडा वयल्यान आमी 23 फेब्रुवारीक 7:30 PM ह्या आमच्या नाटकाचो चड करून हो निमणो शो आमी पाय तियात्रीस हॉलान सादर करपाचें आसा. जे कोण उरल्या नाटक पळोवपी, कोंकणी नाटक पळोवपी, कोंकणी तियात्र ऑडियन्स जांकां कोणाक हें नाटक पळोवपाक मेळना, डिमांडेड शो खरें म्हटल्यार आमी नाटक करपाचें नाशिल्लें. आमचें नवें एक नाटक आनी तियात्र ह्या फॉर्मान एक नवो प्रयत्न आमी घेवन येता. पूण त्या आदी गांव जाला जाणटो हें गोंयकाराचें नाटक, हें तुमचें म्हादयचें नाटक, उदकाचें नाटक. त्या नाटकाचो लास्ट शो आमी 23 फेब्रुवारी 7:30 PM पाय तियात्रीस हॉलान घेवन येता. ताज्यो टिकेटी कावंटराचेर तुमकां मेळटल्यो आनी आमचो सकयल जो नंबर आसा ताजेर तुमकां ऑनलायन टिकेटी मेळटल्यो. सो मागीर मात शिणो नाका नाटक चुकलें म्हणून, कारण गांव जाला जाणटो खरेंच आतां निमणे फावटी येता आनी तेवूय बी लोकांच्या डिमांडा वयल्यान तुमची वाट पळयता, तुमच्या डिमांडा वयल्यान पाय तियात्रीस हॉलान येता 23 फेब्रुवारीक 7:30 PM. देव बरें करूं. गावातला दरमार गांव जाणट जाला, जाणट जाला.